बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, मारिया आमची माय आमकां जेजू दिवंक आयली. आमी आमचे मायेची देख घेवन आमचे गोवायके वरवीं दुसऱ्यांक जेजू दिवंक आमी सगल्या मदें संवाद सांबाळूंक गरजेचें. ह्या खातीर आयचो विशय मारये भाशेन सगल्या मदें संवाद सांबाळटा तेदना जेजूच्या सामान्य मिसांवाचे आमी गोवाय. तर हेंच आमी करूंक आमकां जण एकल्याक कृपा आनी बळ फावो जावं म्हूण ह्या मिसांत आमी क्रीत भाशेन भावार्थान वांटो घेवन आमचे पासत मागुया. जाणी आपणा खातीर ह्या मिसांत मागूंक लायला तांची तेसांवां तांचे पासत आमी मागता. आमच्या गांवां पासत बी मागुया. गांवांत आमच्या शांती, आमचे घरां घराबे सुरक्षीत उरूंक आनी तशेंच आमच्या गांवची भाव भयणां परदेसांत आसात तांचोय बी उगडास ह्या मिसांत आमी करुया. तर आमकां सगल्यांक ही पवित्र मिसाची भेट फळादीक जावच्याक आमची पातकां ओळखून घेवन बापाचें एकामेकाचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो बोवड अपराध. ह्या बासत घेवन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Shikor kaklu
तामकां मोहिमा मोहिमा देवा उजरगीर आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी मोहिमा तुका देवा देवा बाबा मोहिमा तुका जेसू जेसू क्रिस्ता मोहिमा तुका पवित पवित आत्म्या मोहिमा त्रिएक ओरची देवा मोहिमा मोहिमा देवा उजरगीर आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी आमेन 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 आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुजी भुरगीं आमच्या पातकांचे भक्षणे मागता. आमच्या कोरण्यांनी तुका मानूंक आमकां तांक ना देखून तुज्या पुता आमच्या सुमयाच्या आवयचे विनवणेन आमकां सोडवण मेळूं. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. इजयास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. ऊठ पोरजोडीत जा, उदेलो सुर्या जोरी पृथ्वीचेर अजून रात चलता आनी पोरजांचेर काळोख विस्तारला, तरी तुज्या वयर सर्वेस्पराची मोहिमा परजळटा. तुजेर सर्वेस्पर आतां वयर सरता, देवाची मोहिमा तुजे वयर फांगता. राष्ट्रां येवन येतात तुज्या उजवाडाक, तुज्या उदेवाक ताच्या परजोडाक आशेतात राजा. दोळे उबारून सरभोंवती फिरय, सरभोंवती पळे, एकठांय जावन सगलीं तुजेशी येतात. पयस सयत्यांनी येतात सगळे तुजे पूत आनी तुज्यो धुवां हातार दोन हाडटात. ओजाप जावन सगलीं परजोडीत जातेलीं. होय, तुज्या काळजाक दादोशी जातेलीं, तर तुजे उंटयेंत सागरा दर्याची व्हांवतेली गिरेस्काय. राष्ट्राची दौलत तुका मेळटली, तुजो गांव भरून हिंडा हिंडानय येतली उंटां. मिडियनाची आनी एफाची इस्पा भायर कोरां, शेबातान येवन भांगार धूप हाडून देवाची स्तुती गायतली सगलीं. देवाचें उतोरें. देवाचे बडकार. देवाच्या उतराक आमचो सगल्यांचो जबाब जावं दी. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. सगलीं म्हणुया. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. देवा राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्या नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्यायनितीन तुज्या परजेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. जबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. ताच्या काळार वसतली प्रमाणीकपण आनी शांती. चोंद्रीम आसोसोर
शेकानशेक ती तोखतली. एका दर्यातान दुसऱ्या दर्या पर्यान, न्हंयचे देगेर तान पृथ्वीचे शिमा पर्यान ताची राजवट चलतली. जबाब: तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपोट पडटली सगळीं राष्ट्रां. तार्सिसाचे आनी दिपा जुंयाचे राजा आपलो राजदोंड घेवन ताचेशी येतले. ताका दाना काणको घेवन पावतले. अराबियाच्या आनी इथिओपियाच्या राजा तांचे मुखार सरपोट पडटले सगळे राजा. ताची सेवा करतली सर्व राष्ट्रां. जबाब: तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपोट पडटली सगळीं राष्ट्रां. उलो मारतल्यांक गरिबांक, आदार नाशिल्ल्या दुबळ्यांक तो पावतलो. दोडदिऱ्यांची आनी दुर्बळांची तो दया करतलो. गरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. जबाब: तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपोट पडटली सगळीं राष्ट्रां. बागयोन पावलोन रोमकारांक बरयलेले चिटीवेले वाचप. बावा भयणीनो, एकामेकाच्या मोगाच्या रिणा भायर कोणाच्याच कसल्याच दुसऱ्या रिणांत रावूं नाका. पेल्याचो मोग करता ताणें समर्थ पाळली. प्रोद्वार करूं नवे, जिवेशी मारूं नवे, चोरूं नवे, खोटी आशा धरूं नवे. आनी हेर सगल्यो आज्ञा आसा जाल्यार ह्या एकाच उतरान त्यो सगल्यो आटापल्या. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. मोग पेल्याक कांयच वांकडें करिना, म्हणटोच समूर्त सगळीं मेळून मोग. देवाचें उतर हें. देवाचे बरोबकार. सगळीं आमी उबी रावया. Sorbes porak soy soy, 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 sorbes porak soy, sorbes porak soy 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 soy, sorbes porak soy, sorbes porak soy soy. Gesù bapace utor tu, tacia mogaci coborsa. Gesù calocanu swartu, amca bapaci pavoge. Sorbes porak soy soy, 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 sorbes porak soy, sorbes porak soy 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 soy, sorbes porak soy, sorbes porak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. Ci soveaso, मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. ma tuca sumia. हेरोद राजा राजवट चलयतालो तेदना जुदेयाच्या बेतलेहेमांत जेजू जल्मले उपरांत उदेन दितावन कांय विद्वान जेरुजाल्याक आयले आनी अशें तांणी विचारलें, निकतोच जल्मला तो जुदेवांचो राजा खंय आसा? ताचे नोकेद्र उदेलोले आमी पळयला आनी ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्या. हें आयकून हेरोद राजा आकांतलो आनी ताचे बरोबर आख्खें जेरुजालेम समेस्त मुखेल यादनिकांक आनी परजेच्या धर्मशास्त्र्यांक जमोवन
क्रिस्ताचो जल्म खंय जावचो आसलो ते विशीं तांचे कडेन तो विचारूंक लागलो. तांणी ताका जबाब दिलो, जुदयाच्या बेतलेहमान, कित्याक बाकणारान अशें बरोवन दवरलां. आनी तूं जुदयाच्या प्रांतांतल्या बेतलेहेमा, जुदाच्या मुखेल्या मदें सगल्याहून ल्हान न्हय तूं, कित्याक तुजे ताव निप जातलो एक फुडारी आनी तोच म्हजे इस्रायल परजेक गवळ्या परी चलयतलो. तेन्ना त्या विद्वानांक कुशीन आपोवन व्हरून नोकेद्र केन्ना दिश्टी पडलोले ते विशीं हेरोदीन तांचे कडेन बारकायेन विचारून घेतले आनी तांकां बेतलेहमाक धाडटना म्हळें, वचात, बाळकाची सारकी खबर घेयात आनी तो तुमकां मेळटूच हांवें वचून ताका नमस्कार करचे खातीर म्हाका कळयात. राजाचें आयकून ते भायर सरले आनी तांणी उदेताना देखलोलें तें नोकेत्र तांचे मुखार वचूंक लागले आनी बाळूक आसलो त्या जाग्यार पावून थांबलें. नोकेत्र पळयोवन ते एकदमूच खुशाल भरीत जाले आनी घरांत भितर सरून बाळूक आपले आवय मारये लागीं तांकां मेळ्ळो आनी सुरपुटून तांणी ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली भांडारां उगडून ताका ही देणी समोर पिली, भांगार, धुंब आनी गोंदरूस. पूण हेरोदेशी परत वचना जावंक देवान तांकां सपनांत शिडकायले आनी दुसरे वाटेन आपल्या देसांत ते परतले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीशा भावा भयणीनो, आमच्या भारताच्या एका राज्यांत म्हजें उंचलें शिकोप करूंक हांव थंयसर पयलेच फावट गेल्लो. तेन्ना सुमार दुसरे 60 तरी पाद्री 60 तेवूय बी थंयसर शिकूंक हाजीर आशिल्ले. 3 वर्सांचो कोर्स तो. आनी हे दुसरे पाद्री दुसऱ्या आमच्या भारताच्या राज्यांतले, स्टेटींतले. आनी तांकां मेळटूच पळयतूच उदी करून तांचें न्हेसप, जे भाशेन ते जेवतात, जे भाशेन ते उलयतात, हें म्हाका आठवेंच दिसलें. हांवें केन्नाच तें हे तरेन पळोवंक ना. आमच्याच भारतांतले ते, पूण न्हेसप वेगळें, जेवणाची तांची सुवय वेगळी, उलोवपाचें वेगळें, भासूय बी वेगळी आसा. प्रितीशा भावडीनो, संवसारांत आमी जायते जाणांत भोंवल्यात, आमची गोरजीं सुद्दां. आनी संवसारांत आमी पळयत जाल्यार जायते तरेची अंतर आसात, डिफरन्सीस आमी म्हणटा. पूण इतली अंतर आसतनाय बी हातूंत एकचार, एकवट व युनिटी सांबाळची हें सुरवेतेकूच जावना. देवाचो किरीत उलो. आयचो विशय सगल्या मदें संवाद सांबाळटा तेन्ना जेजूच्या सामान्या मिसावाचे आमी गोवाय. सगल्या मदें संवाद सांबाळटा तेन्ना म्हणजे आमी एकामेका थंय भेदभाव आसा ते कुशीन धरून, वेगळोचार आसा ते कुशीन धरून एकामेका थंय आमी बरे तरेन उलोवन एकचारान जियेता तेन्ना जेजूच्या मिसावाचे आमी गोवाय जाता. आनी हातूंत मारिया आमकां वाट दाखयता. संवसाराचे रचनेक आमी वचुया. देवान संवसार रचलो जाल्यार देवान संवसार रचलो तो कोणा खातीर रचलो? देवान म्हळें काय, हांव संवसार रचता जाल्यार उमक्याच मनशाक हांव रचता, त्या मनशा खातीर. ताणें म्हळें काय, हांव संवसार रचता तो गोऱ्यां खातीर रचता, काळ्यां खातीर रचिना. हो काळ्यां खातीर रचता, गोऱ्यां खातीर हांव रचिना, अशें कितें देवान म्हणलें काय ना. देवान संवसार रचलो सगल्या मनशां खातीर. आनी सगल्या मनशांनी एकठांय जियोवच्या खातीर हो देवाचो हेतू. संवसार मनशा खातीर रचूंक, मनशान एकठांय जियोवचें. देर इज युनिटी. आनी हो एकचार कसलो एकचार? देवूच आमकां दाखयता.
पवित्र त्रित्वेंत आमी नदर मारुया. बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो ते एक जण पूण एकूच देव. देव बाप रोचणेचो बाप, देव पूत सोडवणार आमकां दिता, देव पवित्र आत्मो आमकां पवित्रपणान आमकां भरता. जरी अंतर आसा पूण एकचार ह्या पवित्र त्रित्वेंत आमकां दिसून येता. आनी असलो तरेचो त्रित्वे सारकेलो एकचार मनशा मदें अंतर आसा खरी पूण एकचार असो घडोवन हाडचो ही देवाची आशा आनी हीच देवाची मांडावळ. भोव पवित्र त्रित्वे सारकेलो मनशा मदें हो एकचार रचून येवचो. प्रितीशा बावडीनो, अंतर कसले तरेची आसा काय? वेगवेगळे तरेची अंतर आमी एकामेकांत आमी पळयता. तशें हांवें म्हणा, हांव थंयसर गेलो, तांचे जेवणाचे सुवयो वेगळ्योच. देसांनी राज्यांनी आमच्याच भारत देशांतूच सुद्दां आमचे वेगवेगळे राज्य आसात, स्टेट्स. तातूंत आमी भोंवडो मारलो जाल्यार एकल्याच्या राज्यांत जेवत्यो त्यो वस्तू वेगळ्यो आसात आनी जेवपाची स्टायल व संवय बी वेगळी आसा. आमची एके भाशेन आसा, दुसऱ्यांची वेगळी आसा. पूण आमी तिकी कोण करूंक फावना. आमी म्हणूंक फावना हांवाय खंय जेवतात, अशें जेवतात, ना. ती तांची संस्कृताय जेवणाची, जेवपाची. ही अंतर आसा. जेवणाचे बाबतीन आसा जाल्यार दुसरे तरेन आमी पळयता न्हेसणाचेय बी बाबतीन आसा. आमी कांय बरी हांगासर दादले आसा ते कालसांव घुमीस घालून आसात, घडयेक आमी बायलो साडी व इस्तीद घालून आसात. दुसऱ्या गांवांनी दुसरे तरेन तांचे न्हेसप आसा. दुसऱ्या देशांत वचो जाल्यार आनिकूय तांचे वेगळे तरेन तांची न्हेसणां आसात. आमच्यांनी तांचें न्हेसप पळोवन आमच्यांनी तांकां किकोन करूंक जायना. आफ्रिकेच्या देशांत गेले जाल्यार आनिकूय वेगळे तरेन आमकां मेळटली. जाल्यार न्हेसपूय बी संवसारांत आमी पळयता दर मनशांत वेगळे आसा. भासो वेगळ्यो आसात. भारत देशांतूच आसात, देशांनी आसात. पूण ह्यो भासो वेगळ्यो आसात तेन्ना आमकां दुस्पटा होवंक न्हू, पूण आमकां एकठांय हाडूंक. आदल्या कोरांत बाबेलाचे तोर थंयसर आमी जाणा लोक बांदूंक सोदतालो, पूण देवान तो सोडलो आनी मागीर लोक एका भासांनी उलोवंक लागलो. पूण जे देव मनशा मदें जेजू वरवीं एकचार हाडूंक वावुरलो. आयज मेरेन एकचारान जिवंक देव आपल्या पुता वरवीं आमकां आमंत्रण करता. भासो वेगळ्यो जायत. जायते फावटी हांव कांय जाणांक प्रश्न घालता, देवाची भास कितें काय? वॉट इज गॉड्स लँग्वेज? जेन्ना देव सुरवातेच्या उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमकां मेळटा देव आदामा कडेन उलयता, एवे लागीं उलयता, तेन्ना वॉट लँग्वेज, कसली भास ताणें उलयली काय? जरूर कोंकणी भास न्हय, इंग्लिशूय भास न्हय, लातीन काय न्हू, ग्रीक काय ना, हिब्रू काय ना. जाल्यार देव कसले भाशेन उलयलो काय हें आमकां मेळना. खंयसरूच तें आमकां मेळना. पूण एक मात आमी जाणा, देवाची भास कसली ती आमी जाणा. आनी कसली देवाची भास? देवाची भास मोगाची भास, लँग्वेज ऑफ लव. आनी ही मोगाची भाशा देव संवसाराचे सुरवेक जावन सोडवणेच्या इतिहासान तें आमी पुतांत पळयता आनी पुताच्या मरणा वरवीं आनी उपरांत आयज मेरेन ही देवाची मोगाची भास आमी पळयता. आनी हीच ती देवाची मोगाची भास आमकां एकठांयता. भासो आमच्यो वेगळ्यो जायत, पूण देवाची मोगाची भास आमकां एकठांय दवरता. संस्कृताय हातूंत बी अंतर आसा. डिफरंट कल्चर्स, परंपरा, वेगवेगळ्यो ट्रेडिशन्स आमचे आसात, तातूंत बी अंतर आसा. अंतर म्हणटा तें डिफरन्स, पूण हें अंतर जें आसा तातूंत वांकडेपण केन्ना भितर सरता, दुस्पट केन्ना भितर सरता जेन्ना आमी हें अंतर आसा ती वेगळोचार करता. जेन्ना आमी दुसऱ्यांक तिकोण करता, ताचे भाशेक लागून जावं, न्हेसपाक लागून जावं, जेवणाचे सुवयेक लागून जावं, संस्कृतायेक लागून जावं, परंपराक लागून जावं, वो कातीक लागून जावं, रंगाक लागून जावं, जेन्ना आमी दुसऱ्यांक तिकोण करता, दुसऱ्यांक आमी भायरायता ह्या कारणांक लागून, तेन्ना हो जो एकचार आमी रचून हाडूंक जाय आसलो ह्या अंतरा वरवीं आमी कितें करता? दुस्पट भितर हाडटा. आनी संवसारांत घडटाय.
आयज मेरेन घडटा आयज कितल्याच देशांनी रंगाक लागून जावं भाशेक लागून जावं हेर दुसऱ्या संवयांक लागून जावं घेरां चालू आसात इंग्लिशींतल्यान म्हणटा एथनीक वॉर्स जायत्या देशांनी आयज मेरेन चालू आसा ह्या खातीर आमी एकचार हाडटले दूत जावची गरज आसा प्रितीच्या बाबड्यानो जरी अंतरां आसात आनी अंतराक लागून वेगळो चार जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा पूण सगळ्या मनशां दाय तो भारताचो जावं जावं दुसऱ्या देशाचो जावं खंयच्याच देशाचो जावं खंयच्याच राज्याचो जावं थोड्यो वस्तू आमकां कॉमन आसात सामान्य आमी म्हणुया कितें काय ते तो मनीस खंयचोय तो जावं सगळ्या मनशाक भूक लागता सगळ्यांक भूक लागता कोणूय तो जावं खंयचोय तो जावं सगळ्यांक मनशांक ताण लागता तो कोणूय तो जावं खंयच्याच देशाचो खंयच्याच राज्याचो जावं तांकां आमकां सगळ्यांक ताण लागता खंयचोय मनीस तो जावं आमकां सगळ्यांक भावना आमी अणभवता फिलिंग्स इमोशन्स आमकां सगळ्यांक दूख केन्ना केन्नाय दूख येता केन्ना केन्नाय खुशालकाय दिसता केन्ना केन्ना आमकां हांसोंक येता केन्ना आमकां रडोंक दिसता केन्ना आमी चिंतेस्त आसता केन्ना आमी रागार जाता हे कोण अणभवता सगळे मनशां अणभवतात खंयचोय देशाचो तो जावं हें आमकां कॉमन सामान्य आसाच आनी आनीकूय बी कॉमन जें आसा आमकां सगळ्या मनशांक तें म्हळ्यार खंयचोय तो मनीस जावं आमी सगळीं पातोक आदारताच कित्याक आमी परफेक्ट न्हय उत्तम न्हय मनीस पातोक आदारताच आनी निमणे सुवातेर एक वस्त जी सगळ्यांक कॉमन आसा ती म्हळ्यार एका दिसा आमी सगळीं कितें मरतले वी ऑल वील डाय तूं खंयचोय देशाचो जावं तूं खंयचोय रंगाचो जावं खंयचो कातीचो जावं जातीचो जावं भासो खंयची जावं एका दिसाक आमी मरतल्याच ह्या सगळ्या मनशाक सामान्य आसाच आनी एका प्रितीच्या बाबडीनो जरी ह्यो एकचार घडोवंक हाडूंक देवाची खुशी जेजू वरवीं ताणें एकचार घडोवंक ताणें जेजूक संवसारांत धाडलो खरो पूण संवसारांत आमी पळयता दुस्पूट आजुनूय आसा जेजू संवसारांत आयलो जाल्यार कोणा खातीर आयलो काय देवान म्हणलें काय हांव म्हज्या एकल्याच पुताक धाडटा ह्याच मनशांक पासून दुसऱ्यांक न्हय ना ह्या खातीर आयच्या शुवर्तमानांत आनी ह्या शुवर्तमानांत जे आमी आयज आयकलां जे तेग विद्वान जेजूक नमस्कार करूंक येतात आमकां ती परब आमी जाणा जानेराचे 6 तारखेर ती आमी समरमता जेजूची आप परगोटणेची परब कांय आमी जाग्यांनी फिस्ट ऑफ 3 किंग्स अशें म्हणटा आनी हे तेग विद्वान जे आयले ते वेगवेगळ्या देशांतले ते आयले दाखोवड करता की जेजू जल्माक आयला तो हो बाबुलो सगळ्या संवसाराच्या मनशांक सोडूंक बरी खबर सगळ्यांक परगडूंक तो आयला एके भाशेन सगळ्या थंय संवाद घडून एकचार रचून हाडूंक जेजू ह्या संवसारांत आयलो आमी कितें करचें अंतर आसाच आनी अंतर ही आसा ती गरजेची आनी कित्याक ही अंतर गरजेची कित्याक आमकां दर समजे एकूच वाट आशिल्ली जाल्यार आमी सगळीं गुडेक पिशी गुडेक जावपाची पूण आमकां वेगवेगळ्यो वाटो आसात आमचो एक शेवट पावपाक देवाशीच पावपाक आमकां वेगवेगळ्यो वाटो आसात बरी ती वाट जेन्ना आमी दवरता देवाशी पावूंक आमी सगळीं बरोबर त्याच तेंगशेर देवाशी आमी पावता ह्या खातीर ही अंतर जी आसा तातूंत आमी दुसऱ्या दाय कितें बरें तें आसा सोदून काडूं वॉट इज पॉजिटीव दुसऱ्या दाय पॉजिटीव कितें आसा क्वॉलिटीज दुसरो मातसो वेगळो आसा खरो पूण तातूंतल्यान म्हज्यानी कितें बरें घेवं येता जाल्यार तें आमी पयलें सोदून काडची गरज आसा आनी सरशेवटी जेन्ना दुस्पोट भितर सरता गुडेक अंतर झाडां वेगळो चार आमी केला आनी एकामेका थंय हो एकचार आसलेलो तो तुट्टो येयला आतां तो नव्यान एकचार कसो बांदचो पयलें पावल जोणेकल्यान मारचें तुटलेलो एकचार नव्यान बांदूंक पयलें पावल जेन्ना आमी मारता बोगसणी आमी दिता रेकॉन्सिलिएशन आमी म्हणटा संवाद तो घडोवन हाडटा तें करपाक हो डायलॉग हो संवाद आसची गरज सगळ्या थंय आनी तें रचून हाडून जेन्ना आमी प्रयत्न करता तेन्ना आमी जेजूच्या वावरांत जेजूच्या मिसावांत आमी वांटो घेता जेजूच्या सामान्य मिसावाचे गोवाय आमी जावता
मारिये आमकां देख दवरता. मारयेचे विनवणेन सगळ्या धा एकचार घडोवन हाडटली मनशां जावंक जेजूचे गोवाय जावं फुडें सरुया. उभी रावया. सोत म्हणटा देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुरबी सांबावलो. अंकवार मारये थंय जल्मलो. पोंसला खाल ताणें कश्ट सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गार चडलो. सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय जावन जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. मोगळा बापा, तुवें मारयेक कृपेन भरली तर सगल्यांक तुजे कृपेची भरपूर कुशालकाय आमी मागता. तुवें मारयेक आमची आवय करून आमकां दिली. तुजे मजतीन पिडेवंतांक वखद, दुखेस्तांक बुजवण, पातक्यांक भोगसणें आनी सोमेस्तांक थारोण आनी शांती आमी मागता. तुजी पवित्र सभा प्रिती मोगान एका काळजाची आनी एका मनाची जावं. जेजूचे माये मारये बरोबर सगळीं क्रिस्ती भाव भयण मागण्यान सदां एकवटलेलीं आसूं म्हूण आमी मागता. सोर धर्मांच्या मनशां सवे मोगाचे संबंद सांबाळून शांतीचो, एकचाराचो आनी नितीचो समाज आमी बांदून हाडूंक तुजी आत्यारां आमकां कोर. बापा, हें सगोट आमी तुज्या फुड्यान दवरता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. समोर पिता आमची मना समोर पोया आत्मी कुडो तयार कोता कालसा आमची तयार कोरया यादनीक दाकारोस पेटोयता आमची चिन भेटोया क्रिस्ता रोगोतो पोंदिता पिमो कामी याती जावया म्हज्या बाबा मुडीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मांदात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपले मोनाक आनी मोहिमेक आमचे नाके पवित्र सभेच्या दाबान सर्वेस्पर मानून घेवंक. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायेंत हांवन जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा स्वयंभा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली न्ही वारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोरांताय बता सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापास तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवानांकार मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिन वासणेचें गीत गावन तुजी कोणवडाय आमी वाखणटा शेकान शेक प्रितमेचेर कितलीं वर्तीं तुजी विस्मिता सोर काळी मनशादाय कितली अप्रिमीत तुजी दयाळाय तुज्या ल्हानवीक चाकरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणार मनशा कुडाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सुमी तुजे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उदेशीन देवदूतांचो दोलबार संतोसान तुका वाखणटा सर्गार तांचे वाखणणेक आमच्याय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता बाबा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गोट पुरगोटुया सुम्या जेजू तुजें मरण आमी समरुंकता तुजें पुनर्जिवनपण आमी पुरगोडटा तुजे येण्याक आमी ओतरेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतरी आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत पडय पुनर्जिवनपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माये सांगाती भाग्यवन सुजे तिच्या पुती सांगाती भाग्यवन धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत
त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगदा तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगदा, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजू संवसारांत आयलो जाल्यार सगळ्या मनशांक एकचारांत दवरूंक आनी सगळ्या मनशांक सोडूंक तो आयलो. आमकां जेजू सगळ्यांक धाडटा होच एकचार राखूंक आनी सांबाळूंक. मारेचे विनवणेन सगळ्यां थंय संवाद घडून एकचारान जियेतली मनशां आमी जावंक जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान आमकां मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशनत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक बडय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येथांनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. आमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे श्रेय संवसाराचे पाप काटले, आमची काकूट कर. देवाचे श्रेय संवसाराचे पाप काटले, आमची काकूट कर. देवाचे श्रेय संवसाराचे पाप काटले, आमकां शांती दी. सगळ्या मनशां थंय एकचार सांबाळूंक ह्या संवसारांत आयलो तो जेजू हो. ताका शिवंक वेतात ती सगळीं आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
उभी राहूया. प्रार्थूया. कोणवाड्या बापा, भाग्यवंतांकवार मारयेक आमी आज मान दितना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केल्या. देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. ते चांकवार मायेची देख घेवन तुजे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भुक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. की आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमीन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. वायलन कनी सायबिणीक नोवेन. हे भो पवित्र आंकवारे जेजूची माय जावच्याक सासणाक थावन तुका पवित्र त्रित्वेन विचून काडली. आमी तुजी खालती चाकरां तुका आमचें समर्पण करता. देवाच्या पुताक तुज्या कुसव्यांत हाडून ताका जोल्म दिवंक तुका संतोष भोगलो. तोच संतोष आमी तुका परत दिवंक आनी वाडोवंक आमकां बोड दी. दुखी कोंतीक सांपडलेल्यांचे मोगाळ माये आमच्या गरजांनी तुजी मजत आमकां दी. तुज्या पुतान मुडा मागात आनी तुमी घेतल्यात. हे ताचे बासावणेचेर आमी विस्वास दवरता. तुज्या पदवेदार बोडान आमकां पाव म्हूण आनी ह्या नोवेनांत मागता ते उपकार देवाचे खुशे प्रमाणे मेळून घे म्हूण आमी व्हडले ल्हानविकायेन तुका प्रार्थिता. जाणी आपणा खातीर मागूंक लायला तांचो उगडास आमी करता. परदेसांत आशिल्ल्या आमची गांवची भाव भयणां पासत मागता. आमच्या गांवांत शांती सवस्काय सुरक्षा आसची म्हूण आमी मागता. हे कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्यांक तांकां बेगीनूच इलाज मेळून आनी आमी सुगोट हे पिडेंतली मेकळी व्हरूंक आमी मागता. मोगाळ माये तुजो मोगाळ पूत तुज्या कुसव्यांत आसलो तेदना तुजें निर्मळ काळीज स्वयंभावर त्या मोगान आनी संतोसान भरलें. तशें आमचो भावार्थ आनी विस्वास सर्गींच्या बापाचेर तीर कोर आनी आमचें काळीज मोगान भर. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजें थंय आसा. उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजें थंय आसा. उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजें थंय आसा. उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजें थंय आसा. उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजें थंय आसा. उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजें थंय आसा. उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूत जेजू.
देवाची माई आम्हा पिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरेक पेन बुलोले सर्वेस्पोद जताय सा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुच्छ येसू. मागीर मरे देवाची माई आम्हा पिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरेक पेन बुलोले सर्वेस्पोद जताय सा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुच्छ येसू. मागीर मरे देवाची माई आम्हा पिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरेक पेन बुलोले सर्वेस्पोद जताय सा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुच्छ येसू. मागीर मरे देवाची माई आम्हा पिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. हे देवाचे माये देवाची माई गाब्रिएल गाब्रिएल देवदूतान देवदूता तुका तुका कुरपेन भरलोली म्हूण बोली म्हूण पाचारली. वाचाली. ह्या ताच्या याताच्या नोमानाक नोमानाक आमचोय नोमान आमचोय नोमान एकठांय करून एकठांय करून आमी तुका आमी तुका वाकणटा. वाकणटा. संवसार सोरोप्रियान आमचो तुका आमचो तुका पोरकोण दिता. पोरकोण दिता. हे दुखेस्तांचे क्रिस्तांचे बुजवंडारे सोंडारे तुजे पदवेदार पदवेदार मजतीन मजतीन मागलोली देणी आनी उपकार आमकां मेळून दी म्हूण आमी तुका विनयता. मारये आमचे मोगाळ माये तुज्या दुलोभ हातांत आमचो आत्मो आनी कूड घालता. जागेंत न्हिदेन वावरांत विसवान सदांच तूं आमचे सुरशी राव. कोश्ट आनी हुस्के जिवीत आनी मरण तशेंच सूख आनी दूख तुजे स्वाधीन करता. सगलें जेजू खातीर तुजेंच करून घे आनी आमकां सासणाक लाभता तशें जावं. बागेवन बेरनादाचें मागणें. ए भू कोणवाडे आंकवार मारये उगडास कर की तुज्या गोपांत येतल्याक तुजी मजत मागतल्याक आनी तुजो आदार सोदतल्याक तुवें ताका आलाशिरो दिनासतना दवरलाय म्हूण केन्नाच कोणें आयकूंक ना. ह्याच बोरवाशाचे उर्बेन आमी तुजे वेंगेंत येता. आमी पातकी पूण तुजे मुखार दुखेस्त बी रावता. हे देवपुताचे माये आमच्या मागण्याची बेपरवा करूं नाका पूण तुजे काकुतीन तें आयक आनी फळादीक कर. आमेन. Ursul tucia magniaco, Maesu, soto sorgico. Balun rak dunia devaco, Devoitai baus urbeco. Gotavin casa Mariecea, Muncea culacia asrea. Ai cunge amce magne, mai vore caplutice. Ai cunge magne amce, mai vore caplutice.
येता परदेशी म्हूण संवसारांत स्वर्गाक दोले उबारता गोदावीन कालसामारेच्या मनशाकुलाच्या आसऱ्यान आयकून घे मागणे आमचे माये व्हडे काकलोतेचे आयकून घे मागणे आमचे माये व्हडे काकलोतेचे Ursul tucia magniaco mai suc soto sorgiso balon rak dunia devaso devoitai pascur peso Godavin kalsamariecia munshakulacia asria ऐकून घे मागणे आमचे